उभी राहूया. देवा तू आमचो ओरू, तुका बसूक बंदूक येता. देवा तू आमचो शेगो, जिवीत तुका भेटूंक दिता. देवा तू आमचो ओरू, तुका बसूक बंदूक येता. देवा तू आमचो शेगो, जिवीत तुका भेटूंक दिता. बापा पुताका आपल्या, वंदन मोहिमा आसता. बापा पुताका आपल्या, वंदन मोहिमा आसता. खुशाल आमी जावया. देवान आमकां आमचे नांव घेवन आमकां ह्या देव मंदिरांत हाच्या मिसाच्या बलिदानान व्हडले मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवंक आपयल्यात. कितले व्हडले भाग जायते तेंपान आमकां हे फाव जाले. देवाक आर्गां दिवया आनीक आयच्या विशयाचेर नियाळ करुया. आयचो विशय समाजाक वावराडी जावंक, समाजीक वावर करूंक देव आमकां आपयता. हो आयतार हाकाच हेच विशयाक समोर पिल्लो आयतार म्हूण तो विशय आमच्या मनांत दवरुया आनी सगळे भोगतीन खालतिकायेन जबाबदारेचे मनान हे मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवया. बापाचे, पुताचे आनीक पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. देवाच्या दाकाच्या मोळ्यांत आमी सगळीं वावराडी, कुलवाडी आमी. जबाबदारी आसा आमकां. देवान होच वावर करूंक व्हडले भाग आमकां फाव केला. पूण जायते फावटी आमी चुकल्या. आमकां जाय तो आमी वावर केलो. आमी धोनी जालीं. आमी वावराडी म्हणून हे वळखूंक विसरलीं. पातकांत आमी पडलीं, बोगसणे मावटी. समाजीक वावर आमी करूंक ना. देवातान पयस आमी गेले. म्हाका कित्याक पडलें असलें मौन आमी आपणायलां. म्हज्या कुटुंबांत आसलेल्या भावा भयणीचेंय आमी चिंतलां, दुसऱ्याचें चिंतूंक ना. बोगसण्याचो वेळो प्राचीत करुया आनी मिसाचे बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर देवाताय बोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर परगदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट हाडून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच सांगवार मारीन सगळ्या युद्धांक आनी वखदांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोदी म्हणून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमिया काकलूत कर. सुमिया काकूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सुमिया काकलूत कर. सुमिया काकूत कर. देवाक महिमा म्हणुया, वाखाणुया, दिलवासुया जे देणे ताणें आमकां फावो केलां. सगळे तोच आमचो दोनी आनी दोनी म्हणटच आमकां राखता, सांबाळटा. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्वरा देवा इच्छा राया. सर पदवेदार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या दोतोर बाबा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सुमिया देवा, देवाचे शेळी, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र, एकलोच ईश्वर,
एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर पोदवेदारा अनेक सासनाच्या देवा, तूं उगणीत मवाळायचो बाप, तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले परत चड आनी तांणी आशिल्ले परत चड तूं दिताय. तुजे काकलुटीन सर्व आमची पातकां बोगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरना तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवीं जो तुजे तायेंची आतां अनेक राजवट चलयता, सासनाच्या सासनाक इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेली वाचप. म्हज्या इश्टाक एक गीत गायता. तो आपल्या दाका मोळ्याचो मोग करता. ह्या मोगा विशीं म्हजें गीत. एका भोवपिकाल दोंगरार म्हज्या इश्टाचो एक दाका मोळो आसलो. ताणें तो कुल्लो आनी गुंडेबा काडून नितळ केले आनी थंय उत्तम दाक वेल्यो लायल्यो. तांचे मदें ताणें एक मिनार बांदलो आनी तूं एक कोलंबी तयार केली. ताका दाखो जातल्यो म्हूण तो आशेवन रावतालो, पूण जाल्यो त्यो रानवटी दाखो. तर आतां जेरुसल्यांत रावतल्यानो आनी जुदाच्या मनशांनो, म्हज्या आनी म्हज्या दाका मोल्या मदें नीट करात म्हूण मागता. म्हज्या दाका मोल्याक आनी कितें म्हज्यान करूंक जातालें आनी तें हांव करिनासतना रावलां. तो म्हाका दाखो दितलो म्हूण रावतलो. तर ताणें म्हाका रानवट दाखो कित्याक म्हूण दिल्यो. बरें, आतां म्हज्या दाका मोल्याक हांव कितें करूंक वेता तें सांगता. हांव ताचो आडो मोडटलों आनी ताका खावंक नाश करतलों. तो माडोवचे खातीर ताची दुर्गा मोडून उडयतलो आनी सगळीं तो पांयां तोळा माडयतलीं. तो बेगिनासतना आनी कुणीनासतना हांव तो पाड जावंक सोदतलो आनी थंय झिलकुटां जातलीं आनी काटे कुटे वयर सरतले. कुपांनी ताचेर पावस घालिना जावं हांव तांकां हुकूम घालतलो. होय, इस्रायलाची घराणे होच तो दरबाराच्या सर्वेस्पराचो दाका मोळो आनी जुदाची मनशां म्हणल्यार ताची आपुरबायेचें झाड. तो नितीक रावतलो, मेल्ले विकरायलोलें रगत प्रमाणीकपणाक रावतालो. मेल्ल्यो फकत कुयेली बोबो. देवाचें उतर हे. देवाची उडोवकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. इस्रायलाचें घराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. सगळीं म्हणुया, इस्रायलाचें घराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. इजिप्तांतली उमटून एक दाक वेल तुवें हाडली. राष्ट्राक धांवडावन तुवें ती लायली. तिचे फाटे दर्या पर्यान पावले. नदी पर्यान विस्तारल्यो तिच्यो आंखल्यो. जबाब, इस्रायलाचें घराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. कित्याक तर आतां तिचे आडे तुवें मोडून उडयल्यात. वाटेर वेतात तितलीं हात घालून दाखो काडटात. रांदूकरपणे कसो दुस्पट करता. शेतांतली साववां तिचो पालो नाश करतात. जबाब, इस्रायलाच्या घराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो.
दलबराच्या सर्वेस्परा आमी प्रार्थून मागता आमचेशी परतून ये स्वर्गार ताव नदर मान हे तुजे दाखवेली कितें जालां तें पळोवंक ये तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाखवेली बालगून सांबाळ साबाक इस्रायलाची घराणी होच तो सर्वेस्पराचो दाखा म्हणून आनी कोदीस तुजे सोडशिल्ली आमी कोडसरूंक वेचिना आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाखाणटल्या दलबराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कर तुज्या मुखामळाचो पडजोळ आमचेर पडूं दी आनी आमकां चडवण मेळटली साबाक इस्रायलाच्या घराणी होच तो सर्वेस्पराचो दाखा म्हणून बागयो पावलून फिलिपकाराक बरोवले चिटीवेले वाचप भावा भयणीनो कसलेच हुस्के काडूं नाकात पूण तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणी करून आनी आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात आनी आमा मनशाचे जानवायेन आटापूक जायना ती देवाची शांती तुमची काळजां आनी मनां क्रिस्ता जेजू सवे राखतली शेकी भावा भयणीनो कितें खरें मानाचें प्रमाणीक नितळ आपुलबायेचें किर्तीवंत गुणेश्ट श्रेश्ठ तें तुमची मनां घडोवयात कित्याक तुमी म्हजे कडले शिकल्यात वो घेतला वो पळयला तेच तुमी पाळात आनी शांतीचो देव तुमची सवे आसतलो देवाचे उतर हे देवाचे उदकार उदकाराक सगळीं उबी रावया Zoe, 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 sorvespora. Zoe, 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 sorvespora. Zoe, sorvespora. Zoe, sorvespora. Zoe, sorvespora. हांवें तुमकां विचून काडल्यात तुमी वचून तोखता तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात Zoe, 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 sorvespora. Zoe, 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 sorvespora. Zoe, sorvespora. Zoe, sorvespora. Zoe, sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मातयेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महिमा तुका सुमया जेजून परम यात्निकांक आनी गरजेच्या वडिलांक एक गोपार सांगली कोण एकलो भाटकार आसलो आनी ताणें एक दाकाचो मळो लायलो ताचे भोंवतणी आडो घालो तातूंत घाण्याक एक कुडुंबी कातोयली आनी पावरो करून एक गुपूर बांदलो मागीर तो मळो ताणें कुलवड्याक कुंबलेक दिलो आनीक आपूण पयशिल्ल्या गांवांत गेलो फळ पिकचो वेळ लागीं पावतूच आपले कुंबळे घेवंक ताणें ह्या कुलवाड्याशी आपल्या चाकरांक धाडले पूण कुलवाड्यांनी ताच्या चाकरांक धरून एकल्याक मार घालो दुसऱ्याक शिवेशी मारलो आनीक तिसऱ्याक फातरायलो आनीक एक पावट ताणें दुसऱ्या चाकरांक धाडले पयले पावटी वन ओदीक आनीक ताणें तांकांय तशेंच केलें म्हज्या पुताक भिडटले अशें म्हणून शेकी ताणें आपल्या पुताक ताचे शीं धाडलो पूण पुताक पळोवन कुलवाड्यांनी आपणा भितर म्हणलें हो ताचो दायजी येयात हाका जिवेशी मारुया आनी ताचें दायज आमचें जातलें
आनी ताणें ताका धरून मळ्या भायर व्हेलो आनी जिवीतशी मारलो. आतां मळ्याचो धनी येतोच त्या कुलवाड्यांक कितें करतलो ताणें जाप दिली. त्या नुस्त्याचो व्हड बोसमू करतलो आनीक दुसऱ्या कुलवाड्यांक आपणाक त्या त्या काळार फोड दितात तसल्यांक आपलो मळो कुंबळ्यांक दितलो. जेजून तांकां म्हणलें, जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कणशा सुंदीचो फातर. हें सर्वेस्परानूच घडोवन हाडलां. तें पळोवन आमी थटाक जाल्या. अशें तुमी केन्नाच पवित्र पुस्तकार वाचूंक ना. म्हणटोच देवाचें राज देव तुमचे कोडले काडून घेतलो आनी पोरती फळां करता तसले लोकांक दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. बसूया. प्रितीच्यानो म्हज्या, आयच्या शुभ वर्तमानाचो 21वो आनी ताची वळ 33वी. पण हेच 21व्या अवेस्वरांत चे सुरवातेक जेजू जेरुजालेमांत दोबाजीक प्रवेश करता. आनी ह्या जेजूच्या दोबाजीक प्रवेशा उदेशी प्रवेदान बाकीत केल्ले देवाची उतर परगट जाता. शियोन शाराक सांगात, हो पळय तुजो राया तुजेशी येता. तो विनम्र खालतो एका गाडवाचेर आनी ताच्या शिंगराचेर जूं घेतलोले आवयच्या पोराचेर तो बसून येता. राय हो सोमी खंयच्या शाराक खुणायता. जुदेव लोकांक दाविदान बांदलेल्या शाराक जेरुजाल्या शाराक खुणायता. आनी हे जेरुजाल्यार जेजू दोबाजीक प्रवेश करता तेन्ना लोक सगलो एकठांय जाता आनीक म्हणटा हो कोण काय म्हणून सगळे आख्खे शार चळबळटा. ते उपरांत हे 24 जेजू देव मंदिरांत वेता आनी देव मंदिरांत वचून थंय वेपार चलतालो, धंदो चलतालो तो उमटुमडून शिवडायता आनी तांकां म्हणटा, म्हजें घर मागण्याचें घर. तुमी हे वाचूंक ना. हे पवित्र पुस्तकार बरयलेलें आसा आनी तुमी ताची चोराची धूळ केल्या. हे आयकून पळोवन थंयसरले मुखेल याजनीक आनीक 2 शास्त्री जे आसले फटाकतात आनी जेजूचेर चिडटात. ते उपरांत प्रितीच्यानो हेच 24 जेजू सत्यान देवाची पोरपट्टी करतालो. हें पळोवन हेच मुखेल याजनीक आनी लोकां मदले कांय जाणटे तूं जेजूस वेदान विचारता, कसले सत्तेन तूं हें सगळें करताय? कोणें तुका दिल्या ही सत्या? सत्याच्या दोनयाच्या पुताशी वचून असले प्रश्न ताचेशी करतात. जुदेव लोकांक देवान वेचून काडलेले. ताची परजा जावं पोरजेक सांबाळूं आनी मोग करतालो देव तांचो. पूण हांगा ताणें जेजूक नाकारलो. जेजूचो प्रवेश जेरुजाल्यात नाकारलो. चळबळले. देवाच्या मागण्याचें घर चोरांचे धोळ केली. धंद्याचो वेपाराचें घर केलें आनीक देवाचे जेजूचे सत्तेचे प्रश्न करूंक लागले. कित्याक अशें तांचें जीव जाता? कित्याक असले जिवीत ते वायट जिवीत ते आपणायतात? प्रितीच्यानो, तांचे मनांत आसले एक राजा येतलो आनीक आमकां सदांच जय दितलो राजा तो जातलो अशें समजताले. आक्रमण करून आमी बरे पोटभर जेवतले, भांगर रुपया आमच्या ह्या घराण्यांत आसतले अशें समजताले.
आमचो वावर वेपार धंदो मंदिरांत तो वाडयतलो अशें ते समजताले. वायट मन तांचे. आनी हेच वायट मनाचे, हेच वायट जिविताचे, हेच जुदेव लोकांचे चळवळाचे, तांचे चिडपाचे जिविताचे जेजू आयज निशेध मारता. आनीक तांकां दोन सोबीत हेच आवेस्वरान वोपारी दवरता. दोगा पुताची एक वोपार आनीक आयच्या शुभ वर्तमानांत जी दाकाच्या मुळ्याची आनी फुलवाड्याची वोपार आसा ती दवरता. पयले वोपारीन तो पूत आपलो बापायचो उलो आयकून वय म्हणटा आनीक मागीर आपलें मन बदलता, फाटीं सरता आनीक वचना दाकाच्या मुळ्याक वावर करूंक. पूण दुसरो ना म्हणटा खरो, पूण मन बदलता आनीक फुडें वेता आनीक आपल्या बापाचो वावर ताच्या दाकाचे मोळ्यान करता. आयच्या शुभ वर्तमानाचे वोपारीक दाकाचे मोळ्यान आनी फुलवाडीचे वोपारीक दोनी जाय तो तोकोस घेता, वावर करता, आपलो मोळो तयार करता आनी ते उपरांत फुलवाड्याच्या हातान घालता. जबाबदारी तांकां दिता, पूण जबाबदारी सांबाळची बदलेक आपलें पीक फळ ह्या दोन्याक दिवचे बदलेक ताचे चाकरांक धाडलेले चाकरांक पयले सुवातेर मार घालतात, दुसरे सुवातेर जिवेशी मारतात आनी तिसरे सुवातेर तांकां फातरायतात. अशें दुसरे पावटी करतात. ते उपरांत हो दाकाचो मळ्याचो दोनी दोयाळ तो मोवाळ तो परजेच्या मोगाचो आपल्या पुताक धाडटा. पूण पुताक धाडल्या उपरांत कसली येवजण देख पळयात, कसली आशा, एक्सपेक्टेशन ह्या फुलवाड्याच्या मनांत उप्रासता ती पळयात. तो दायजी येता, तो दायजी ताका आमी मारल्यार ताचे सगळे दायज आमचें जातलें असलें मन ते आपल्या जिवितांत आसता आनी ताका मोळ्याच्या भायर व्हरून जिवेशी मारतात. प्रितीच्यानो, हाकाच लागून इस्रायलाच्या घोराणे देव भस्म करता, निसंतन करता हे घोराण्याचे आनी ही व्हडली जबाबदारी दुसऱ्यांक पाव दिता तें आमी आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकलां. आनी जेजू तांकां निकतोच सांगता, जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जाता कोणशा संदीचो फातर. प्रितीच्यानो, होच फातर आमी आपणायलोली मनशां. आमी जेजूक आपल्याला ताच्या दाकाच्या मळ्यांत आमी भावा भयणी आनी जेजू आमकां आयज ताची भुरगीं म्हणटोच ताच्या मोळ्यांत दाकाच्या मोळ्यांत गावराडी म्हणटोच फुलवाडी म्हणटोच जेजू आमकां पयले सुवातेर ताका दोनी म्हूण वळखून आमची जबाबदारी पाळूंक आपयता. प्रितीच्यानो, आमी वावराडी, आमी दोनी न्हय, आमी भाटकार न्हय, आमी बापाय न्हय. आमचो बाप एकूच, आमचो दोनी एकूच, आमचो भाटकार एकूच. म्हणटोच आमी वावराडी कशी देवाच्या मोळ्यांत वावर करूंक जाय. आनी देवाच्या मोळ्यांत वावर करतले जाल्यार जेजू सोडूनदाराक आमच्या जिवितांत भितर घेवंक जाय. ताचो प्रवेश आमच्या जिवितांत दोबाजीक जावंक जाय. ताचो प्रवेश आमच्या जिवितांत जावन आमचें जिवीत देवाचें मंदीर जावंक जाय, मागण्याचें मंदीर जावंक जाय, चोरांची धूळ जावंक जायना. तेन्नाच आमी सांगूंक जाता आमी ही जबाबदारी घेतल्या म्हूण आनी जबाबदारी पाळटा म्हूण. प्रितीच्यानो, दुसरे सुवातेर आमी देवाच्या दाकाच्या मोळ्यांत आशा सोडूंक जाय. आमच्या मनांत उप्रासता ती आशा सोडूंक जाय आनी ही आशा सैतानाची आशा. देवाक जेजू माथ्याच्या शुभ वर्तमानांत 4थ्या आवेस्वरांत देव 4 परीक्षा करता आनी तिसरे परीक्षेन तो म्हणटा, तूं तर म्हाका नमस्कार करीत जाल्यार हांव तुका हें सगळें दिता. दोंगराचेर वयर व्हरून जेजूक सांगता.
पूण जेजू पवित्र पुस्तकांतले उतरांतलो आधार घेवन ताका सांगता, हांव करतलो जाल्यार फकत एकूच देवाची सेवा आनी भक्ती करतलो म्हूण ताका सांगता. प्रितीच्यानो, आशा देंवचार मनशाच्या मनात घालीत आसता आनी हेच आशेक लागून देवान ह्या जुदेवाच्या लोकांतले राज काडून आमकां दिल्ले आसा. तांचो बोस केलो, इस्रायलाच्या घरांचो बोस केलो आनी आमकां ताणें आपणायल्यान. आमकां कोणच्या संदीचो फातर तो जाला. म्हणटच आमची आशा सोडून आमी आमचें मन बदलून फुडें वचूंक जाय. दर घडयेचे घडये जेन्ना आमी पडटा तेन्ना आमी मन बदलूंक जाय. आनी मन बदलता कोणाचे भाशेन आमी बदलूंक जाय. पावलो भाशेन आमी मन बदलून पावलून जे भाशेन आयजच्या दुसऱ्या वाचपान फिलिपकारांक बरयलां, तुमचें जिवीत गुणेस्त जावं दी, तुमचें जिवीत श्रेश्ठ जावं दी, तुमी प्रमाणीक जायात, बरें तें करात, तुमच्या जिवितान हे सगल्यो बऱ्यो वस्तू घडोवयात अशें पावलो सांगता. कित्याक सांगता? कित्याक तो बदललेलो मनीस फुडें बदलून फुडें वेतलो मनीस तो आसलो. आनी हाकाच लागून बऱ्यो वस्तू फिलिपकारांक तो सांगता हे चिडींतल्यान, खाय बरें उतर, आमी बदलूंक देव आमकां आपयता. आनी तिसरे सुवातेर प्रितीच्यानो, हो तो सर्वेस्पराचो दाकाचो मळो, आमचें गोंय दाकाचो मळो, धाकटुलो दाकाचो मळो. आनी आमी ह्या गोंयांत वावराडी, दोनी न्हय वावराडी. दिस इज रोम ऑफ द ईस्ट. आमचें गोंय कितलें सोबीत. मागड्याचें घर हें गोंय आमचें, वो चोरांची दूल जाल्या. कितले विशय आसात, आमकां पडून वचूंक जाय. म्हाका कित्याक पडलां असले प्रोस आमी करचे न्हय. मोग भायर सरूंक जाय, बदलून फुडें आमी वचूंक जाय, झुजूंक जाय. आमी विशय म्हज्या भावा भयणीचो विशय म्हूण सोदून आमी झूज मांडूंक जाय. आनी हेच दाकाच्या मोल्यान हो वावर करून देव आमकां आपयता. कितले आमची भावा भयणी जाय दुसरे सुवातेर सोंसतात, कश्टान पडल्यान रस्त्याचेर येवन भीक मागतात. नाका आमकां. हे आमचें देव गोंय सोबीत धाकटुलें आमचें गोंय, हे देव व्हडलो वावर आमकां नाका. दाकाच्या मोळ्यांत रावन ती भीक मागतात. आमी आमचो आदार दिवया. समाजीक वावर पळय, कुलवाडी आमी देवाच्या दाकाच्या मोळ्यान वावराडी, आमी जबाबदारेन वावर करुया. युनायटेड रावया. युनायटेड असल्यारूच हो वावर जातलो. इफ वी आर डिवायडेड वी वील फॉल. ते पडले, जुदेव लोक पडले कित्याक डिवायड मागड्याचे असले ते चोराची दौड केली. डिविजन आयलें. आपल्याकूच व्हडले म्हूण सोदूंक लागले. असलें मन पयस करुया. आनीक देवाक आपल्या देवाच्या मोळ्यांत दाकाच्या मळ्यान बरो वावर करुया. आमी जायतो बरो वावर करता. जायतो बरो वावर करता ती मनशां, खरेंच मन बदललोली मनशां, समाजाक पडलोली मनशां, समाजाक वावर करतली मनशां. प्रेरणा घेवया आमी आयच्या ह्या देवाच्या उतरांतल्यान. बरो वावर करून पावलां फुडें मारुया. जेजूचें घर मागण्याचें घर करुया. जेजूचे सत्यान जेजूचे हक राखून वावरुया. हेंच करून खेमिसाच्या बलिदानान आमचे खातीर सगळें पासून संवसारांत उद्रुश्ट आयिल्लें आसा, दुयेंस आयिल्लें आसा, जायत्यो वस्तू जातात ज्यो आमी दोळ्यांनी देखून पळोवंक जायना, तसल्यो वस्तू घडटात. तांचे पासत मागया, तांचे दूख आमचें करुया. खेमिसाच्या बलिदानान बरी वावराडी देवाच्या मोळ्यांत दाकाच्या मोळ्यांत जावन खतखत्यान सगळे काळजान, सगळे मनान, सगळे आत्म्यान हेमिसाच्या बलिदानांत आमी मागुया. सगळी आमी उबी रावया आनीक आमचो भावार्थ गोड करुया. भावार्थाक गोवायकी दिवंक आमी आमचो भावार्थ विचारुया. सोत मानता देवाक सर्व देदारा बाबा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सुमया
तो पवित्र आत्म्या उर्वी गोरवी संबोलो आंकवार मारी ताईन चलचलो पावस पडता काल ताणी खूस सोसले ताका खुसा सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसलो तुयत्यांची आनीक मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातकांचे बोगसणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमची खालती मागणी देवाच्या हातान घालुया आमचे पासत सगळ्या पासत मागुया आमचो जबाब जातलो दयाळ बापा आमची मागणी आयकून घे सगळी म्हणुया दयाळ बापा आमची मागणी आयकून घे आमच्या अधिकाऱ्यां पासत मागुया पाप साहेबा पासत गोड्यां पासत यात्निका पासत अठवाशा जिविता पासत लोकिंका पासत मागुया आपल्या फुडारीपण समजूंक देवाचे वावराडी म्हूण ताणें समजून सदांच बरी पावलां मारूं ताणें आमकां बरें व्हडलें उदाहरण दिवंक मागुया दयाळ बापा आमच्या भुरग्यांची मागणी आयक स्थापीत कर सगळ्या लोकां पासत मागुया जे कश्ट वतात हे वेळार सगळें संपाडलें अशें तांकां दिसता परत कुटुंबांतलीं भाव भयणी मरून गेलीं कितें म्हजे कसलो ओट आसा हे जिविताक असले मनांत विचार उप्रासल्यात देव तांकां पावूं सांबाळूंक पेकोणी दिवं दोतोरांक नर्सींग बॉल दिवं मेल्ल्या आत्म्याक सर्गेचें राजपाव करूंक मागुया दयाळ बापा आमची मागणी आयकून घे समाजीक वावरांक आमी मिसळ जावंक मागुया आमी वावराडी म्हणून समजून आमची जबाबदारी पाळूंक फुडें सरूंक गोंयांत जे विशय आसात थंय आमी झुजतलीं आमचें गोंय राखतलीं हें दाखतलो देवाचो दाकाचो मळो हांव राखतलों हांव म्हज्या भावा भयण्या सांगाती राखतलों असलें मोन आमच्या जिवितांत येवंक मागुया दयाळ बापा आमची मागणी आयकून घे जायते वायट जाता संवसारांत आमच्या भारतांतूय जायते वायट जाता बलात्कार जातात मनीस खंय पावला कांयच कळना कितें करता आपल्या जिविताक तो रिस्पेद दिना मानून लेखुना आपल्या जिविताचो मोग करना दुसऱ्याच्या जिविताचेर हात घालता कितले वायट भ्रश्टाचार ह्यो त्यो वस्तू घडटात पयशांचेर लक्ष घालतात मनीस सगळ्यो वायट वस्तू पयस जावंक मागुया दयाळ बापा आमची मागणी आयकून घे आमी मागता तेच क्रिस्तांवच्या सुमया वरवीं बसुया विधीचेर दानाव प्रार्थना आमी गायन गावया रूपे भांगार मागिनाय आको संसार तुसो सायबा आमची काळजा तुका जाय कोशेन ओपून दिता तुका आमची काळजा उबारता तुझ्या मोगा कवडेता आमची काळजा उबारता तुझ्या मोगा कवडेता तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो सासनाच्या सासना देवाक धरून
भावा भयणीनो, म्हजे आनीक तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आनी मोहिमेक आमच्या हे पवित्र विचाराक सर्वेस्पर सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटूंक फॉर्मायलाय तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडवणेची पवित्र रीत समरुंबून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तुजे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय भागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनीक सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिल्लो. आमकां ताणें नवो जल्म जिवीत नवें आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली. आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जीवनपणान चिकली आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मोहिमेवून स्वर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगल्या देदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती म्हणटा. पवित्र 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 तोलवाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गारी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय. सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनीक म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनीक आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनीक सासणी कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगुटुया. सुम्या जेजू, तुजें मरण आमी समरुमता. तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगुटता. तुज्या येण्याक आमी वतयता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनीक पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनीक हो जिविताचो उंडो आनीक ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता. आनीक जेजूची कूड आनीक रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगल्या ह्या दिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनीक तुजे इश्टा गोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोलीत मुखाम वळो पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती
तिच्या पोती भाग्योन तुझे भाग्योन दुर्दुता आनी सर्व काळी तुका मालोवल्यात ते सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याचे एकपणांत सर पोदेदार बापा, सर वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. San Francis Saveran, Padre José Vazan, Padre Agnelan, आमकां व्हडली देख दिल्या गोंय राखूंक सांबाळूंक, देवाचे बरे वावराडी जावं, तांची विणवणेन तांची स्फूर्ती घेवन जेजूनी शिकयल्या प्रार्थना उद्देशी व्हड मागुया बरी वावराडी जावं म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणणे पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनीक आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान वत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटेन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासुर्की पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनान. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. तुजो जियेताय आनीक राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक पयल्यान ती सगली आमी सुभागी. सुम्या तुजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. बसुया. आमचे दोळे बंद करुया. गुप्ती जेजूक दिन वाचुया, आर्गां दिवया. ताणें आमकां आपल्या उतरान पोसल्यान कुडी रोगतान तो आमकां वांटो दिता. ह्या बरेपणा खातीर देवाक आर्गां दिवया. प्रार्थुया. सोर पोदेदार देवा, आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतला ते संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादुसकायेन भरू आनीक आमचे क्रिस्ती जिवीत घोट आनीक फळादीक जावं. आमचें जेवण खाण कशें जीवन जेजू घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावूं.
असले रुपांतर हे बलिदानाचो फळ जावन दी म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्याक आमचो सांगात दिवंक मागणे. दयाळ देवा, सगळे रचनेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगळ्या वेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणे दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीन वचून नपयत कर आनी पिडा जाल्ल्यांक पिकोवणी, पिडेक सांपडलेल्यांक आनी ताचे कुटुंबाक फावो ती कोटाय दी. सोदपूस करतल्या वयजांक ही पिडा आड झुजूंक बेगीनूच वॅक्सिन सोदून काडून तांच्या मनांत घाल. वरचे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणे आमी करता. तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. तुमकां सगल्यांक पळोवन आमी खूब खुशाल. जशें आमी सुरवातीकूच सांगलेलें, मिसाचे भेटयेंत वांटो घेतल्या उपरांत कितें तरी तुमकां भोगलां आसतलें आनी थोडेच वेळार जेजू तुमच्या काळजांनी येतलो. दुसऱ्यांकूय सांगात, आमी मिसान वांटो घेवन गेल्लीं. जेजू आमकां वचोऱ्यांनी आपली पिकोवणी दीत रावतलो. 8 वरांचे मीस आमी सदांच टॅलिकास्ट करता. पिरायेक लागून येवंक जायना तांकां हें मातशें कळोवचें. आमची मिसां हे भाशेन आमी मांडल्या. सुमानाच्या दिसांनी 6:30, 7:30 आनी सांजे 6 वाजता. आयताराक 6:30, 8 आनी 6 वाजता. ही मिसां समुदाय परमोणे मांडून हाडल्या. त्या दिसाक सांगलेल्या त्याच समुदायाच्या वांगड्यांनी येवचें. आमच्या गवडीक पिरगोजीच्या वांगड्यां खातीर आनी वॉलंटियर्सां खातीर आमी मागत रावुया. बरो वावर ती करतात आनी हो सोय घेवन आमच्या वॉलंटियर्सांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. वेळा आदींच ती आयलीं आनीक सगळी मांडावळ बरे भाशेन जावंक आदार दी. ओतुंबराच्या म्हयन्यांत आमच्या घरांनी तेच चुकोवचो न्हय म्हूण उगडास दवरुया. गेल्ल्या आयतारा कलेक्शन जाल्लें 4,940 रुपया. गेल्ल्या सुमानाक कलेक्शन जाल्लें 15,914 रुपया. मंगळार आनी बुधवार तशेंच विभाग 7 मंगळाराक आनी विभाग 8 बुधवाराक आमी सदांच्या जाणट्यांक आनी पिडेवंतांक कुमन्याव वांटलेल्या. पिडेक लागून मिसांत वांटो घेवंक जायना तांकां आमी नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत कुमन्याव घेवन वेतल्या. 2 दिसांची दिनवासणेची आनी मोन्नाची मिसां भेटोवंक तुमी ऑफिसांत येवन बरोवची. आमी तुमचे सेवेक आसतल्या. मार्केट ऑक्शन आसलेलें गेल्ल्या आयताराक एकदम बरे भाशेन जालें. जुए दोमिंगोस फेर्नांदीस हाणें घेतला. सगल्यांनी भाग घेतलेल्यांक देव बरें करूं. आमच्या गोंयचो लोक खुशाल ना, कित्याक तरेचे प्रोस्ट उपजल्यात आनी ह्या प्रोस्टांक लागून लोक उचांबूर कसो जाल्ला. तुमी जाणात, आमी उगडास करता. मेलावली सातारी तालुकांत IIT हाडूंक सरकारान प्रोजेक्ट उबो केलो. लोक ताचे निशेध मारतात आनीक जें हांवें इतलीं वर्सां पळोवंक ना म्हजे पिरायेच्या वेळार तें आतां हांवें पळयलां. हिंदू लोक बायलो रस्त्याचेर येवन ताचे निशेध मारतात आनी सरकार आयकना. मादाय ही आमची रिवर एकदम गरजेची. कर्नाटकाक ताचें उदक सगळें डायवर्ट केलां आनी सरकार ओको आहा. कोल, डबल ट्रॅक, हाय वोल्टेज हे व्हडले प्रोजेक्ट जे निसंतून हाडटलेत आमच्या गोंयांत. म्हाका कित्याक पडना? विचून काडलेल्या फुडाऱ्यांनी आमकां घात केलो देखून आमी गोंयचे मातयेक घात करचो न्हय आनी 2 पयशांक लागून आमचे कॉन्सियन्स घाणाक दवरचें न्हय. ही चळवळ फुडें व्हरूंक आमकां उलो मारतले.
तेन्ना तुमी हुशारकायेन फुडें सोडून न्हूच फुडले पिळगेक पूण आमचे पिळगेक जे निसणटो येतले ते पयस करून आमी पावलां मारुया. म्हाका कित्याक पडलां हें सोडुया आनी म्हाका खरेंच पडलां म्हणून आमी स्लोगन घेवन ह्या निशेध मारतेल्या आमच्या भावां भयणांक सांगात दिवया. 2 दिसांनी फादर पॉल मॅक्स आमचो आदलो पातकुरान शांतीची यात्रा केल्ली. जायत्या लोकांनी तातूंत वांटो घेतलेलो. बरें दिसलेलें. तेच भाशेन आमची सुडसुडाय आमी रचून हाडुया. सगल्यांक तुमकां एक बरो खुशालकायेचो दीस आमी हांव दिता. गॉड इज गूड ऑल द टायम. ऑल द टायम गॉड इज गूड. Jesus पाव सुपर पाव. सेटन्स पाव झिरो पाव. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सोर पोदेदार देव बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मा तुमचे सगल्यांचेर आशिर्वाद घालूं. सर्वेस्पराच्या दाकाचे मळ्यांत जबाबदारेची मनशां जावं वावराडी जावं फळ दितली वावराडी जावं तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बसूया. जेजू दाखवेल आम्ही फाटे, ताच्या जीवन आम्ही जिवी. जेजू दाखवेल आम्ही फाटे, ताच्या जीवन आम्ही जिवी. दाखवेल लायल्या म्हज्या बापा, ती सांबाळटा माई मोका. ओदीक फळगोन करच्या मना, फांटे बेंटा गरजे मापा. जेजू दाखवेल आमी फाटे, ताच्या जीवन आमी जिवी. जेजू दाखवेल आमी फाटे, ताच्या जीवन आमी जिवी. हांव ती दाखवेल तुमी फाटे, म्हजे सोबे रिगून रावचे. वेळीत नारिगलो ले फाटे, निर्फळ जातले सुकून वेतले. जेजू दाखवेल आमी फाटे, ताच्या जीवन आमी जिवी. जेजू दाखवेल आमी फाटे, ताच्या